खातीर बरो आत्मो देवातावन येता. पवित्र पुस्तक वाचल्या वरवीं आमकां समजता आनी खंयचे आमी दुसरें कितेंय पळयल्यार जर तर थंय पवित्र आत्मो येना जाल्यार आमचे थंय खंयचो आत्मो येता? खोटो आत्मो आमचे थंय भितर रिगता. जावं दी तुमी पळोवची सिरियलां, तुमी पळोवची टीव्ही मुवी, खंयचेय कितेंय पळयल्यार खंयचे देवाक आमचे तावन पयस करता थंयसर जेजू ना, तो आत्मो आमचे थंय भितर रिगतात. ह्या खातीर आमी जाल्ले तितले कितले आमी देवाचे उतर वाचता, देवाच्यो संगती विशयान आमी मोग करता, ते दाळा मात देवा की आमचे वयर मोग येता आनी आमची बेसांवां आमी इसरी म्हणना देव आमकां दिता. त्या खातीर पवित्र पुस्तक वाचची संगत तुमी सवय ती बरी करा. कित्याक जोशुआ पुस्तकांत पयल्या अध्यायांत 8वें वाक्य सांगता. हे सगळें तुमकां कळीत आसा जे जोशुआ पुस्तकांत पयल्या अध्यायांत 8वें वाक्य सांगता. सदां न्हीद हें देवाचें उतर हाका धर्मशास्त्र म्हणटा परमेसोल्यांत आमच्या वंटाचेर आसा जे सांगता. आनी आमी ते दीस आनी रात नियळ केल्यार कितें करता? हें देवाचें उतरच आमकां वाट दाखयता. देवाचें उतरच आमकां कितें करीजे कितें करनोजो म्हणून आमकां शिकयता. आनी थंयसर देवाचें उतर सांगता तुमी अशें केल्यार म्हळ्यार हें पवित्र पुस्तक वाचल्यार मात्र तुमी जैतवंत जातात म्हणटा. तुमच्या कामांत तुमच्या जिणेंत जैतवंत जायचे जाल्यार हें देवाचें उतर तुमच्या हातांत आसचे, तुमच्या वंटांत आसचे. आज म्हजो टॉपीक जावन आसा आंगोन. वाव करचें, करीचे की ह्या करूंक नजो, केल्ल्यान कितें जाता, करिना जाल्यार कितें जाता. हांगासर एक्लेसियस्ट, इंग्लिशांत एक्लेसियस्ट म्हणटात कोंकणींत, मंगळूरच्या कोंकणींत उपदेशक म्हणून सांगतात. म्हाका गोत्तू ना गोवन कोंकणीन कितें उलयतात. उपदेशक हांगासर 5व्या अध्यायांत आमी वाचल्यार थंयसर देवाचें उतर सांगता उलोवंक दरवड करिनाका, देवा मुखार चिंतिनासतना बसवण्यो करिनाका, कित्याक देव सर्गार आसा आनी तूं पृथ्वेर आसाय, देखून तुजीं उतरां थोडींच जावं. उपरांत सकयल आमी वाचल्यार 3रे वाक्य सांगता तूं देवाक आंगोन करताय जाल्यार ती पाळूंक कळव करिनाका, कित्याक देव मुर्खांचो मोग करिना. तुवें आंगयलाय तें पाळ. आंगण करून ती पाळिनासतना रावचें प्रास, आंगण करिनासतना रावचें बरें. मोगाच्यान आंगण करचें एक गरजेचें जावन आसा. केदळ आमी आंगण करता म्हळ्यार केदळा म्हजे तावन साध्य ना, म्हज्या मग्नांत साध्य ना म्हूण आमकां केदळ भोगता. तेदळ आमी कितें करता? देवा तुवेंच करीजे, तुवेंच हें काम करीजे. तेदळ आमी कितें करचें? पयल्याच्यानी सबार जाणांनी हांवें आयकलां, हांव हें काम जाल्यार 2 वाती पेटयता, हें काम जाल्यार हांव फुलां घालता. म्हळ्यार आदल्यांनी तें केल्लें. ह्या थोड्यांनी हांवें आयकलां ल्हान आसतना आमच्या मायनांनी सांगलें आसा भुरगें डिलिव्हरी बरें करून सारकें जाल्यार एक सिल्वराचे पळण्यांनी भुरगें देवाक इगर्चे करून दितले. तें पुरा कित्याक तांकां एक आपणातावन जायना, देवाची गरज आसा, देवानच करीचें म्हणून आमी तशें सांगता आनी आमी करता. तें करच्यान बरें. हांव सांगना ती सूख सांगना, कित्याक म्हळ्यार थोडे फावटी थोड्यो संगती आमचे तावन असाध्य. आमी कितें करता? कितले मग्न करता ती देवानच करीचें म्हणल्या तक्षण आमी कितें करता? आंगोन करता. पूण ती आंगोन कशी आसची म्हळ्यार अशें न्हय की हांव भुरगीं करतात हांव 5 जाल्यार 2 कॅन्डलां पेटयता, तशें आंगोन करचें न्हय. म्हळ्यार आंगोन करचें म्हळ्यार सॅक्रिफिशियल. आमी सॅक्रिफायस करना, आमी त्याग करून देवाक दिल्यार मात्र ती आंगोन केल्ल्या बरी जाता. म्हळ्यार म्हजे तावन साध्य ना करूंक आनी म्हजे तावन कितें साध्य ना जाल्यार हांव देवाक दिता. समजता गे? आतां चिंत्या, म्हजे कडेन म्हज्या अकावंटांत 10,000 नात,
ओके 10,000 नांत पूण हांव कितें करता देवा म्हाका एक गरजेचें एक म्हजे बिझनेस जावं दी कितेंय जावं दी एक जावंक जाय कलेय तुमचे कश्ट जायचे जाल्यार हांव कितें करता देवा म्हज्या अकाउंटांत 10,000 नांत ते जाल्लेत हांव 10,000 जाल्लेंत तुका दिता एक कश्टांचे वय सॅक्रिफायस करचें म्हळ्यार म्हजो खर्च उणें करून कशें तरी करून देवा कडेन मागून आमी ती आंगोन फारीक करची आंगोन म्हळ्यार अशें सॅक्रिफायस करून आमी देवाक दिवचें जावन सांगून लालान कितेंय केल्यार कितेंय दिवचें आंगोन जायना आंगोन म्हळ्यार आंगोन करिना जाल्यार बरें म्हणटा देवाचें उतर कित्याक केदळ आमी जेजू क्रिस्त कुर्सार मेला ताका देव म्हूण स्विकार केला आनी ताच्या उतरा प्रकार आमी चलता ती सगळीं बेसांवां आमची जावन आसात आमची एजत थोडे फावटी अशें जाता या आमचे मागणे पावना जाल्यार आमी सॅक्रिफिशियल करना म्हळ्यार कितें तरी देवा तूं म्हाका अशें दिल्यार हांव अशें करता म्हूण तुमी करयेत पूण केल्या उपरांत आमी ते देवाक दिवंक विसरूंक नजो आमी पळयता पयल्या साम्युएलाच्या पुस्तकांत थंयसर हन्ना म्हणली एक स्त्री आसली कळटा गी पयल्या साम्युएलाच्या पुस्तकांत हन्ना म्हणली एक स्त्री आसा तिचो घोव एल्कानाक दोगां बायलो पेनिना आनी हन्ना म्हणली दोगां स्त्रियो आसात तातूंत अनेक स्त्रियेक 10 जाणां भुरगीं आसलीं तिका भुरगीं आसात पूण हांगा हन्नाक भुरगीं नात अन्ना पयले एल्काना कडेन काजर जाल्या तिका भुरगीं ना म्हणल्या तक्षण पोरण्या सोल्ल्यान दुसरें काजर जावंक ते एक लॉ आसलें थंय काजर जावं येता आसलें भुरगें ना तर हांगासर अन्नाक कित्याक भुरगीं ना म्हणून आमकां पयलें कळीत जायचें थंय कित्याक म्हळ्यार ती अन्ना स्त्री अन्नाचो नवरो एल्काना समजता की फास्ट जाता की उलोवचें एल्काना अन्नाचो नवरो एल्काना एक लेवीत वंशतावन आयिल्लो लेवीत कुळयेंतवन आयिल्लो लेवीत म्हळ्यार लेवीत कुळी म्हळ्यार तांकां तांणी देवाच्या मंदिरांत आसचें देवाच्या मंदिरांतलें काम करचें याजकाची कुळी म्हण येत म्हळ्यार तांकां मात्र ते दडा देवाच्या इगर्जेंत आतां कशें पाद्रे बस आनी आसात तशेंच ह्या लेवीत कुळयेच्यांक इगर्जे भितर त्या टेंपला भितर काम करयत आसले तांणी बलिदान भेटयत तांणी धूप घालयत ती सगळीं कामां कोणे करूंक ह्या लेवीच्या वंशाच्यांनी करूंक आसले वो एल्काना त्याच वंशाचो जाल्यार ताका त्या मंदिराक वचोंक नासले ताका बहिष्कार पडलो ताका वचोंक नजो देवान केलें कित्याक म्हळ्यार आनी तांकां तो शिराप एल्काना वयर आसलो शिराप आसल्यान अन्नाक भुरगीं जावना तो शिराप खंय जावन आयलो म्हळ्यार आमी गणन पुस्तकांत बुक ऑफ नंबर्स इंग्लिशान नंबर्स गणन पुस्तकांत 16 अध्यायांत आमी वाचल्यार थंयसर कोरा अभिराम दातन म्हळ्यार ते एक जण आसात हे कितें करतात हे लेवी वंशाचे लेवी कुळयेचे जाल्यार हे कितें करतात त्या वेळार मोईचे आनी आरोन ते देवान तांकां पवित्र म्हणून विंगड केल्लें देवान तांकां नायक जावन एक लिडर जावन केल्लें आनी तांकां मात्र त्या समुदायाक पळोवन कन्यांक तांचे खातीर मागणी भेटोवंक देवा मुखार येवंक देवान विंचून काडलें कोणाक मोईजेक आनी आरोनाक ते दळा थंयसर आसले हे कोरा दातन अभिराम हे कितें करतात ह्या मोईजे वयर आनी आरोना वयर मसोर करतात ते चिंतात ते मात्र पवित्र गे म्हण ते विरोध उलयतात आनी तांच्या थंयसर आसले 250 जाणांक कन्यान हांच्या विरोध येतात कोणाच्या मोईजे आनी आरोनाचे विरोध येतात ते तांचे कडेन कितें उलयतात कित्याक तुमी मात्र पवित्र गे आमी पवित्र न्हय गे आमी टेंपलांत काम करयेत म्हणून तशें उलयतना देवा कितें जाता राग येता मोईजेक बेजार जाता मोईजे वचून देवा कडेन मागणी करता देवा तुज्या सेवका विरोध आमचे विरोध हे 250 लोक आमचे विरोध उठला आतां तुवें तांकां दाखोवन दिचें तूं एक खरो देव आनी तुवें आमकां विंचून काडलें म्हूण ते उलयतना देव ताचे मागणी आयकता आनी मोईजे कितें म्हूण मागणी करता आमकां अशें शिक्षा दिनाका भुमी फुटोवन भुमीन तांकां गिळी जे म्हणतो मोईजे सांगता आनी देव मोईजेन सांगले बरीत करता देवाचे सेवक विरोध आयले
इन 250 कुटुंबाच्या कितें करता धरण फुटोवन ते खंय रावल्ली ती धरण ते जिवेस धरणीच्या भितर येतात कित्याक देवाक राग येता देवाच्या सेवक जावन आसल्या मैज्यानी ह्या आरोनाच्या विरोध उलयल्यान कितें जाता देवाक राग येता आनी देवाचो राग येवन तांकां नाश करता तितले मात्र न्ही त्या संततीक देवाळाक भितर येवंक नजो म्हणून देवाचो ते कायदो जाता आनी ह्या संततींत हांव आयिल्लो हो अन्नाचो न्हवरो एल्काना तो लेवी कुडी असो जाल्यार ताका देवाळाक वचोंक ना आनी ताका भुरगें दिनासतना थंय ताचो शिराप आयल्यान एल्कानाक अन्नाक भुरगीं जायनात आनी ह्या वेळार कितें जाता अन्ना कितें करता रोडावन म्हळ्यार बरी देवा कडेन मागता कित्याक एक लेवीच्या कुटुंबा कडेन काजार जाल्यार आपणाक भुरगें नात देखून आपणाक भुरगो दिल्यार ती कितें करता हांव देवाक भेटयता देवाक भेटोवचें साध्य एका भुरग्याक आपणाक भुरगीं नात पूण ती सांगता कितें म्हाका एक चेरको भुरगो दिल्यार हांव देवाच्या कामाक कित्याक ते दळणसर थंय देवळांत कोणी नात तांच्या संततीची कोणी नात त्या खातीर हांगासर हन्ना म्हणटा जर तर म्हाका देवा तुवें भुरगो दिल्यार हांव त्या देवाळाक म्हज्या पुताक दिता म्हणून आंगोन करता आनी केदळा ही आंगोन करता आपणाचो पुताक देवाक दिता म्हणल्यार तक्षण देव कितें करता अन्नाक चेरको भुरगो दिता समजता गे केदळा आमचे तावन जायना देवाचो थंय शिराक पडला ह्या देवाची आमचे वयर देवाचो राग आसा जाल्यार देव आमचे थंय बेजाराय आसा जाल्यार देवाक आमचे वयर थोडी बेसांवां आमचे थंय येनात तेदळ आमी अशें सॅक्रिफिशियली सॅक्रिफायस करन देवाक दिता म्हणल्यार तक्षण देव आमकां दिता समजता गे ताका आमी आंगोन म्हणटात त्या खातीर आतां आमी तशें आंगोन करूंक नजो म्हणना कित्याक आमच्या गरजे वेळार आमी देवा आमी अशें करता तुज्या राजा खातीर म्हणून आमी सांगून केल्यार खंडीत जावन देव आमचें तें काम करता आनी थंयसर आमी पळयता अन्नाक भुरगींत जायना नासली केदळा साम्यूल ताका तिणें देवाक भेटोवन दिलो ताच्या उपरांत पवित्र पुस्तक सांगता ताका 5 भुरगीं जालीं ते एक जण पूत आनी दोगां धुवो जालो अशें आंगोन्योरी कितें जालें 100 भुरगीं तिका देवान दिली त्या खातीर आमी उडास तरेचे हांगासर देवाचें उतर सांगता आंगोन केल्या उपरांत कितें करीचें फारीक करीचें आमी केदळा फारीक करिना तेदळा देवाचो शिराप येता देवाचो राग आमचे वयर येता ते पयले मात्र न्ही आतांय तें जावन आसा एक दीस एकल्यान कितें केलें एका आवयन ताच्या भुरग्याक मस्त प्रॉब्लेम आसले म्हणून ताका सांगलें देवा म्हज्या भुरग्याचे केस बरे आसात हांव एक पटी केस काडून दिता एक्चुअली आमच्या देवाक तें पुरा गरज ना उडास तोरा केस जीव दिवचो तें पुरा गरज ना देवाक दिजे म्हणटे तशें तो आंगोन केदाळी करिनाकात केस दिवचे या कितें तरी तले आंगोन देवाक गरज ना केस टकलू करचे ते पुरो आमचो देवाक ते गरज ना खंयचेय आमचे कुडींत हांव देवाक दिवचे कितेंच गरज ना कित्याक आमची कूड पवित्र आत्म्याचें मंदीर जावन आसा देवान आमकां रचलां ताचे खातीर आमकां रचलां त्या खातीर देव तें कांय फाटी काडना त्या खातीर पूण एक दीस एका बायल मनशान कितें केलें तेचे भुरगें हुशार जाल्यार त्या भुरग्याचे केस दिता म्हूण तिणें बसयलें आनी बॉम्बे महिम इगर्जेक एक दीस गेली मागीर भुरगें हुशार जाले भुरग्याक बरे लांब केस आयले ताचे उपरांत ते केस पळोवन सगळ्यांनी होगड सुमसूर करतना हिका ते केस दिवंक नाका नो प्रॉब्लेम देवाक हांव आनी कितेंय दिता तशें म्हणून तिणें दिवंक ना एक दीस कितें जालें एकाडे महिम इगर्जेक येता आसतना सगळीं कॅन्डल पेटोवन येता आसतना ते कॅन्डल असो उजो तिच्या दुवेच्या केसां वयरच लागलो मोगाचें हांव सांगिना देव आमकां अशें शिक्षा दिता म्हणून पूण केदळ आमी देवातावन बरेंपण जोडून आमी केअरलेस करता आमी तिरस्कार करता मोगाचें ते दळा आमचें तें कितें मनी अवघड घडोवंक आमीच वाट करून दिता त्या खातीर मोगाचें त्या खातीर आंगोन कच्चीच न्ही
आंगोन केल्या उपरांत आमी ती कितेंय जावं दी आमच्या तोंडांत आयिल्ले आंगोन आमी फारीक करूंक आसा. त्या खातीर केन्ना आमी फारीक करना. तशेंच आमी पळयता आपोस्तलांची कृत्यां बुक ऑफ द एक्ट्स थंयसर दोगां आसात कोण उडास आसा गे आंगोन कर्ण मरण पावले 5व्या अध्यायांत बुक ऑफ एक्ट्स तुमकां उडा कळीत आसा जे ते दाळ आमकां समजता कितलो तुमी बायबल वाचतात म्हणून. कित्याक पोरणे सल्लो ओके हांव एग्री जाता सगळी चड वाशिना जावंक पुनो आतां एक्सक्यूज दिवंकच ना. सगळो बायबल तुमकां कळीत आसूंक जाय. नव्या सल्ल्यांत कितें जाता 5व्या अध्यायांत आपोस्तलाच्या कृत्यान थंयसर अनानिया आनी सफीरा म्हणली दोगां घोव बायलां आसले. तांणी कितें केलें पोरण्या केदाळा सगळे धर्मदूत त्या दाळ्याक कितें करताले तांची आस्त बदीक सगळे विकून ते सगळ्यो शिसांच्या पांयां तळे हाडटले. म्हळ्यार त्या काळार कालन जालें जेजू गेलो निसर्गाक सोडून त्या दाळा थंयसर आंज पडवान सांगलें तो गेल्लो जेजू तशेंच वेगीन पाटी येता त्या खातीर तुमी तयार रावा. तशें ह्या लोकांनी चिंतलें जर तर आतां जेजू वेगी येता जाल्यार आमी आस्त बदीक दवरून कांय फायदो ना. आमी सगळीं वांटून काण घेवया सगळीं विकया. तशें करन एकामेका सगळे ते आडन घालतले. पूण थंयसर शिस कितें करतले कोणाक गरज ना दुबळ्यांक परत सगळ्यांक वांटून दिवन ती सगळीं एका मनान जियेतले देवाचें उतर सांगता. हांगासर अनानिया आनी सफीरा कितें करतात. अनानिया आनी सफीरांनी तशेंत देवाच्या महिमे मुखार अशेंत प्रेयर मिटींग जावन आसतना तांणी डिसायड केलें हांवूय आमची आस्त विकून शिसांच्या इगर्जेक हाडून दिता म्हणून तांणी निचेव केलो. कोणे निचेव केलो अनानियान आनी सफीरान. तांकां कोणी सांगूंक ना. त्या वेळा पावलान जावन पेद्रून जावन तांकां सांगूना. पेद्रून कांय सांगूना शिसांनी सांगूना. तांणीच कितें केलें मन करून आमचे कितें म्हळ्यार ती ग्रस्त जावन आसली तांचे लागीं मस्त आस्त आसली तांतली इल्लीशी मात सगळी न्हय थोडो तांणी थोडी आस्त विकली म्हणटात. आनी ती आस्त विकून तांणी कितें करी जाल्लें ते सगळे पयशान शिसां कडेन येवन इगर्जेक हाडून दिवचे आसले. तांणी कितें केलें पयलें दादलो आयलो अनानिया आयलो इल्लेशे पयशे तांणी घरा दवरले. तांणी चिंतलें हांवें आनी तुवें मात्र म्हाका घोव बायलांक मात्र तांकां अनानिया सफीरा मात्र कळीत आसा कोणायकी कळीत ना देखून आमकां कुशेचे मात्र आमी दिवया म्हणून तांणी पवित्र आत्मा मुखार कितें बसयलें इगर्जेन तांणीच मन केलें आमी इल्लेशे विकता आनी मेळिल्लो दुडवान देवाक दिता इगर्जेक दिता. तांणीच तांकां कोणी सांगूंक नासलें. तांणी सांगलें बरें केलें इगर्जेन डिसायड केलें घरा वचून विकले पयशे तांच्या हातान मेळ्ळे. पूण केदळा पयशे हातांत आयले तक्षण तांचें मन बदललें. तांणी कितें केलें इल्लेशे लिपोवन दवरले आनी अनानिया केदाळे मोगाचें उडास तोरा पाताक केल्ल्या तक्षण कितें जाता तक्षण थंयसर डिवायड वांटे जावनसो आत्मो येता. दोगांय सांगाता येवची. त्या दीस कितें जालें अनानिया मात्र पयलो आयलो आनी कितें ताणें दुडू इल्लोसो हाडलो शिसांक हाडून तांच्या हातान दिलो. आनी त्या वेळार पवित्र आत्मा पेद्रूक म्हणटा ह्या मनशान कितें चिंतलें कितें विकलो दुडू सगळो हाडून घरांत इल्लो लिपोवन दवरला. ते दवळ म्हणसर थंयसर पाताक म्हणनातले सगळीं काल्यां करतलीं वांटून सगळीं वांटून कान्यून जियेतलीं. हांगासर आनी कितें केलें आनी एक पाताक सुरू केल्ल्यान पवित्र आत्मा वगत रावता गे. कित्याक पवित्र आत्म्यान त्या दीस थंयसर मरण हाडलें म्हळ्यार एक जर तर एकल्यान तशें केल्यार मागीर सगळीं तशेंच करतात. देखून पातकाक थंयसर वाट येवंक नसो म्हळ्यार पवित्र आत्म्यान तक्षण पेद्रूक द्वारे उलयलो आनी म्हणलो आनी सगळो पयशे हाडूनात इल्ले पयशे ताणें लिपोवन दवरल्यात. थंय पवित्र आत्म्यान विचारलें न्ही तांचे लागीं अनानिया सफीरा कडेन पवित्र आत्म्यान विचारलें गे म्हाका तुमचो जागो विका म्हणून विचारलें गे ना. कोणी तांकां बळवंत करूं ना.
सगळीं करतात आनी ती ग्रस्त जावन आसले तशेंच सगळीं करतात पूण ताणेंय केलें पूण केल्लें कितें केलें तांतलें लिपोवन दवरलो आनी ते दड्या पेद्रू आनानियाक म्हणालो तुका अशें करूंक सैतानान कित्याक साळवयलें कित्याक तुज्या मतीन केल्लें तुमीच निचेव केलो तुमीच डिसायड केलें आनी तुमीच तातूंत लिपोवन दवरलें तक्षणच कितें जालें तो पडलो आनी मेलो मोगाचें नांव पवित्र आत्म्याक तशें हे खंयच्यान पोरण्या सल्ल्यान ना नव्या सल्ल्यांत आसा नव्या सल्ल्यांत धर्मदूताच्या कृत्य पुस्तकांत 5व्या अध्यायांत आसा त्या खातीर आमी आंगोन केल्या उपरांत ती खेदींकच पाळी नासतना रावंक नजो ते दळ आमची बेसांवां बाकी जातात देव सगळें उडास दवरता मोगाचें नांव त्या खातीर ताच्या उपरांत ती स्त्री भितर येता कांय कळीत नासल्या बरी ताच्या पयलें कितें केलां हांगासर मरण पडला 5वो अध्याय घरा वचून वाचा आनानियाक थंयसर पोंडान दवरून येत आसतना ही स्त्री भितर येता कांयच कळीत नासल्या बरी कितलो एकवट गोबैल असो न्हय अलो एकवट केदाळे आसूंक नजो गोबैलामध्ये एकवट आसाचे मात्र देवसराच्या कामा करच्यांत गोबैलामध्ये एकवट आसूंक नजो जर तर गोव सूख केल्यार बायलेन दाखोवन दिचे ते सूख केले आमी देवा मुखार ह्या बायलान सूख केल्यार गोवान दाखोवन दिवंक आसा बदलाक आमी सूख करच्या कामाक सपोर्ट कर सोदतो न्हय समजता न्हय अलो एकवट केदाळे आसूंक नजो जेजूक देव म्हूण स्विकार केल्या उपरांत जर तर जेजू आमचो देव जाल्यार खंयच्याय खोटे पोवन ह्या पथकाक वयच्या पयले आमी इसारी जे आमी आमकांच जागे जे आमी करचे सारकें गी ना गी म्हूण आमी पळयचें मोगाचें हांगा कितें गेलें उपरांत ती स्त्री भितर येतना तिका कांय कळीत ना आपणाच्या घोवान फटी मारले कळीत जाला आनी आपणाचो घोव मरोन ताका ते मातयेंत पुरला ते ताका कांय कळीत ना ही स्त्री आपणाक कांय कळीत नासल्या बरी भितर येतना तिका म्हणी एक चान्स आसले थंयसर बॉक्साने मागचे सत सांगचें पेद्रू निसारता तुमी इतल्याच पयशांक हो जागो विकल्लो गी म्हूण निसारतना ती स्त्री कितें सांगता वय म्हणटा वय आमी तितल्याच पयशांक आमी विकल्लो मोगाचें न्हू थंयसर तिका कळीत जायचें आसलें ताणें पेद्रू निसरला तक्षणच कितें तरी जालां हांगा वय हांवें सूख केल्या हांव सत सांगता पूण तिणेंय सत सांगूंक ना तिणेंय फोटी मारले तक्षणच पेद्रू सांगता तुज्या दादल्याक मातयेक पुरोवन ते तरणाटे पावले मात्र आतां तुकाय पडटात म्हणटा आनी तक्षणंत ती स्त्री पडटा आनी मरता मोगाचें नांव आमकां आयकतना कितें बगता ह्यो आमचो देव इतलो कठीण गे म्हूण आमकां बगता वय मो त्या खातीर कित्याक तांणी त्या जेजू सांगात ती आसली त्या जेजू त्या वेळार सगळें तांणी पळयलें जेजून तांच्या मुखार कुर्सार मेल्लें तांणी पळयलां जावं पुरो ते जेजू सांगता सगळें पळोवन ते कितें करता थंयसर फोटी मारतात पवित्र आत्म्या मुखार देवाच्या महिमे मुखार ती फोटी मारतात मोगाचें नांव त्या खातीर देवाचें उतर कितें सांगता थंयसर अन्नान कितें केलें आंगोन केली फारीक केली ताका 6 भुरगीं देवान परतून 5 भुरगीं देवान तिका दिली सॅम्युएलाक सोडून दुसरी 5 भुरगीं देवान तिका दिली आनी 3 वर्सां सॅम्युएल दूध पिवंक सोडल्या तक्षण ती व्हरून टेंपलाक दिता आमी दिवंक तयार आसोंगी चिंती आमच्या 3 वर्साच्या बायशाक थंयसर टेंपलांत कोणी नात एक म्हातारो याजक आसा ताणें त्या भुरग्याक पळय आमच्या हातान दिवंक आमी तयार आसोंगी तुमकां कळीत आसा तुमची भुरगीं आसा तुमच्या हातान 3 वर्साचे सोडू आतां 25 वर्साचो भुरगो जाल्यार देवाचे सेवेक धाडा म्हळ्यार आमी धाडूंक तयार आसोंगे तयार नाव आतां कॅथलीक इगर्जेंत कितले पात्रां गुन्हे जाल्यात गोत्ता गे तुमकां देव कोणेक भुरगेंच नांत म्हणटात ते मोगाचें न्हू आमकां आमच्या भुरग्यांक दिवंक नाका वय मो पूण आमकां देवाची कामां जायचे देवाची बेसांवां जायचे सगळें जायचे त्या खातीर मोगाचें हांव कितें सांगता ह्या सॅम्युएलाक तिणें अन्नान आपणाक आतां भुरगो मेळ्ळो 3 वर्सां पयलीं हांवें आंगोन केल्ली 4 वर्सां पयलीं हांवें आंगोन केल्ली तिका विसरली की ती विसरली की ना ती विसरूंक ना
भुरग्यानं दूध पिवचे बंद केल्या तक्षण तेंपलागन ती भुरग्याक दिवन पाठी पळय नासतना वेता मोगाच्यान तिच्या आवयचे काळीज कशें जाय जे आमी चिंतीचे आमी त्या जाग्यार आमकां घालून दवरीचे आमच्या भुरग्याक आमी एक घडी आतांच्या भुरग्यांक आमी पळयलां न्हय एक घडी आमी सोन्न रावना जर तर भुरग्याक खंयसर आवय बसूंक जाल्यार बापाय रजा करून रावता कोणाक तरी आमी दवरून वेता सोन्न आमच्या भुरग्यांक 3 वर्सां न्हय 10-15 वर्साच्या भुरग्यांक आमी एक सुरे सोडून वसना मोगाच्यान त्या खातीर हांगासर अण्णास्त्री कितें करता त्या 3 वर्साची तिणें केल्लें आंगोन ती फारीक करता आनी थंयसर ते आमी पळयता साम्युएल प्रवादी आमकां इस्रायल परजाक साम्युएल प्रवादी आमकां मेळटा तो भुरगो साम्युएल अण्णाचो भुरगो आनी देवाचें उतर सांगता साम्युएल प्रवादी आसता म्हणसर इस्रायलांत शांती आसतलें देवाचें उतर सांगता तर त्या भुरग्याक तिणें गर्भांत आसतना कितल्या देव भिरांतीन कितल्या मोगान वाडे लावन तो भुरगो वाडटा आसतना आमकां कळटा मोगाच्यान त्या खातीर थंयसर अण्णान आंगोन केल्ली फारीक केल्यान तिका बेसांवां मेळ्ळी आनी सगळ्या इस्रायल लोकांक एक प्रवादी मेळ्ळो आनी त्या वेळार एकच एक झूज जावंक ना म्हणटा देवाचें उतर आनी हांगासर अण्णान आनी सफिरान कितें केलें थंयसर तांणी देवाक दिल्लें देवाक तांणी दिता म्हणून फारीक केलें दिनांतल्यान तांकां मरण मेळ्ळें मोगाच्यान त्या खातीर आज आमच्या जिणेंत आमी उडास दवरया खंयच्याय रितीनी आमी खंयचीय लालान आंगोन केलां जाल्यार ह्या आमच्या उतरांनी आमी हेरांक बसयलां जाल्यार थोडे फावटी आमी देवाक मात्र न्हय आमी आमच्या कुटुंबाच्या सांद्याक आमी करता जावंक पुरो आमी थोडे फावटी कितें करता जर तर आमच्या कुटुंबाचे कश्ट नासत जाल्यार आमी कितें करता आमी तांकां आदार दिता म्हूण बसयता आमी तांकां पळयता म्हूण बसयता मागीर उपरांत आमी सबार जाणां विसरता मोगाच्यान ती कश्टांत आसतरी आमी विसरता जर तर आज आमच्या जिणेंत आमी केदाळी अशें आमी केलां जाल्यार खंयच्याय रितीनी आमी कोणाय बसयलां जाल्यार ह्या आमी आमच्याच जिणेंत आमी अशें करता म्हणून आमी करूंक ना जाल्यार मोगाच्यान आज जर तर तुमच्या काळजांत तुमच्या मतींत उडास पवित्रत्व हाडटा जाल्यार पयलें तें बसयल्लें करूंक तुमी प्रयत्न करा पूण खंयचे आमच्या जेजू मुखांत मात्र थोडे फावटी आमी कितें करता दुसऱ्या आमकां कितें मागलें मेळना म्हणून आमी दुसऱ्या वाट्यानी दुसऱ्या जाग्यांनी देवाक आमचो जेजू सोडना आमी दुसऱ्यांक कितें आमी बसयलां जाल्यार मोगाच्यान तें तुमी करूंक वचनाकात आमच्या जेजू खातीर मात्र कोणाय कितें बसयलां जाल्यार जेजू कडेन बॉक्सने मागून ते जेजूच्या टेंपलाक तुमी देवाच्या हातांत देवाच्या राजाक तुमी दिया मोगाच्यान त्या खातीर आज उडास दवरा खंयसर जर तर तुमच्या जिणेंत तुमी सुकोन पडल्या जाल्यार तुमी बसवन तुमी तोंडांत सांगले उतरां तुमी करूंक ना जाल्यार आज पवित्रत्म्या कडेन उडास करूंक सांगा आनी जाल्लें तितलें तें सगळें फारीक करूंक तुमी तयार करा मोगाच्यान कित्याक देवा मुखार आमचें कितेंच उणेपण आसूंक नजो त्या खातीर आंगोन करिनाकात आंगोन केल्या उपरांत ती फारीक करूंक विसरनाकात तशेंच आमी आनीक आमचे न्यायकर्त म्हणून एक पुस्तक आसा जड्जेस इंग्लिशांत जड्जेस म्हणटा तातूंत 11th चॅप्टर 11व्यांत थंयसर एकलो राय आसा जेफ्ता म्हणलो एकलो राय आसा एक दीस कितें जाता ह्या जेफ्ता रायाक ताका एक आमोनिता कडेन आमोनायट्सां कडेन झुजोवंक आसता आनी थंयसर ताका झुजोवंक थंयसर ताचेर बॉल नासल्या वेळार तो जेजूक सांगता देवाक सांगता जर तर ह्या लोकां कडेन म्हाका झुजोवंक तूं म्हाका आदार दिताय जाल्यार आनी हांव हांगासर जैत जोडल्यार हांव कितें करता म्हणटा हांव घरा येताना कोण मुखार येतात तांची बली भेटयता तो देवाक आंगोन करता कित्याक ते झूज कश्टांचे जावन आसले आनी ताणें अशें आंगोन करता मोगाच्यान कोण हांव घरा झुजोन घरांत हांव घरा पाटी वेता आसतना आंगणांत कोण म्हाका मुखार दिसता ताची हांव बली भेटयता तो आंगोन करता मोगाच्यान आमी आंगोन करतना चिंतून आमी आंगोन करूंक आसा
तोंडा गायल्या बरी कितेंय आंगोन आमी करचे न्हय. ह्या जफ्तराय कितें करता त्या दीस तो झुजांत जैतवंत जाता आनी घरा येता आसतना कितें जाता ताचे एकलेच धूव ताका एकच एक धूव आसले ताका दुसरी भुरगींत नातली ते कुशेन बापाय कित्याक सगळ्या लोकांक कळीत आसलें ते आमोन येता घर ते आमोनाइट्स आमकां कश्ट दितात हांचे विरोध झुजोवंक कोणी ना म्हणून सगळे लोक दुकान आसलो हाचे भुरगीं तशें हाचे धुवी तशें आसले जावंक पुरो देखून बापायक जैत मेळ्ळें चिंतून कुशेन घुमट करून म्युजीक करून भायर येता म्हणटा आनी त्या वेळार जफ्तराय सगळो दुकान बुडटा कित्याक धुवेक सांगता पुता तुवें अशें कित्याक केलें हांवें देवाक आंगोन केलें कोण घरांतून भायर येता या कोण म्हाका हांव घरा विकतना कोण म्हज्या दोळ्याक दिसता तांची हांवें बली भेटयता म्हणून हांव सांगता मोगाचें न्हू. उपरांत ताची धूव सांगता डॅडी बाबा तुवें कितें देवाक केलें तें कर हांव नाका म्हणना म्हजो जीव दिवंक हांव तयार आसा खाली म्हाका 2 म्हयने रुदान करूंक म्हाका वेळ दी. मोगाचें न्हू त्या खातीर आंगोन करतात जाल्यार चिंतून करा खंयचे करयेत तुमचे खंयचे साध्य आसा ते मात्र करा कित्याक म्हळ्यार ताच्या उपरांत जफ्ताच्या धुवे बरी जावंक नजो. त्या खातीर आज तर तुमी देवाचें उतर आयकलां जाल्यार आंगोन करची गरजच ना कित्याक देवाच्या उतरा प्रकार चल्ल्यार देवाच्यो बसवणी आमी स्विकार केल्यार आमची खुशी देवाच्या खुशे प्रकार आमी चल्ल्यार सगळीं बेसांवां आमची जाता. देवाचें उतर वचचें देवाच्या राजाक कितें दिवंक आसा आमी फावो ते बरी दिल्यार कांयच प्रॉब्लेम ना. आमचे दशमांश कानीक कितें सगळें आमी देवाक दिवंक आसा सारकें दिल्यार आंगोन करची गरज ना. वेळार आमचे मग्न करचे देव आमची बेसांवां सगळ्याच वेळार हाडटा मोगाचें ना. त्या खातीर आज तुमी हें उतर आयकता जाल्यार जर तर तुमी आंगोन करता जाल्यार तें फारीक करा कित्याक थोडे फाटी थोडी कामां जावंकूच जायना म्हणटना देवाक तुमी बसवयेत पूण ती बसयल्या उपरांत तुमी करूंक उगडास करा. तर आमी निमाणे बेसांवांक तयार जावया.